ओके येस सगळ्यांक नमस्कार. गोंयकारांक सगळ्यांक रातच्या आतां जवळ जवळ आमी 11:30 जाल्ले आसा. हांगा पोलीस स्टेशनार आसा म्हापसा. आवश्यक आसा, गरज आसा, कारण गोंयान मोठो असो इश्यू चालू आसा आनी मोठ्या प्रमाणात जागृती जाली. विशय कितें आसा की आमी हांगा FIR आमची जी आसा 23 तारखेक कंप्लेंट दिल्ली आमच्या देवदेवतांच्या संदर्भात. आमी फॉलोअप करता. आमची FIR जाले म्हणून पेपर आयले आनी FIR आमी घेतली, चॅक केली जाल्यार आमची FIR रजिस्टर जाल्ली ना. दुसरी कोणाची जाल्यार ताचो आमकां कांय संबंद ना. आमची FIR ना म्हणून आमी ताचे फॉलोअपा खातीर आतां लॅटर दिला. आनी त्याच बरोबर आमकां डावट आसा की ताची फॅमिली आनी सगळे इनवॉल्व आसा. सो तो फॅमिली आनी तांकांय उखलून हाडची ही मागणी ह्या माध्यमांतल्यान आमी हांगासर केल्ली आसा. आनी इतलेंच सांगूंक सोदता की हांगासर हे प्रोसेस म्हणटा पळय 8 दीस हांगा गेले. 8 दिसान कांयच जावंक ना. आनी हे दोनी हातून बायस कित्याक दिसलें की ताका उखलून हाडलो, समतो ताच्या भावाकूय उखलून हाडलो, इमिडिएट जाता. आनी तातूंत सांगलें वता की ते कंप्लेटी हातून की ते बिकॉज ऑफ द पब्लीक प्रेशर इट इज हॅपनिंग. जाल्यार आमी पब्लीक प्रेशर दाखोवंक जाय काय कितें? ह्या तरेची पोट तिडक आज सगळ्यां कडेन जाल्या म्हणून हांगासर पावल्या. प्रत्येक ठिकाणी हे चल्ला. गिरीश चोडणकर हांची कंप्लेंट जाली ती आजून जायना. जवळ जवळ 2-2.5 म्हयने जाले. ताका उखलून हाडा. कित्याक उखलून हाडना? ताच्या घरा आमी वचून बसपाचें? आमी जाय जाल्यार बसपाक तयार आसा. 1 तारीख पर्यंत जे कितें जायना जाल्यार मोठ्या प्रमाणान हे सगळ्याचो फॉलोअप. ही कंप्लेंट हांगासरली सगळी जवळ जवळ गोंयचेच न्हय भारतभरांतले अनेक एडवोकेटांक वता. ते फॉलोअप करतात. तांचे कडल्यान बॅकअप आसा. भरपूर संघटना भारतभरांतले हाच्या फाटल्यान उबे जाल्यात आनी तांचो फॉलोअप आसा. ते सांगता हांगा जर तुमकां जायना जाल्यार आमी येता गोंयांत. गोवा फाल्यां 1 तारखेक मोठ्या प्रमाणात कितेंय घडपाची शक्यता आसा आनी ते जावंक जायना जाल्यार हाचेर इमिडिएट एक्शन जावंक जाय. आमी ज्यो ज्यो हे पयले हांगासर सांगपाक लज दिसता म्हाका